पळयत आसतले आयज आमी ओल्ड बांबोलीम ह्या गांवांत आसा आनी ओल्ड बांबोलीम हांगा अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम जाल्लें 11 KVचें अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम जावन रस्तो जो आसलो तो एक सायडीच्यान फोडलेलो आनी ऑलमोस्ट 1 वर्स सुमार जालें. आतां कंटिन्युअसली आमी जें काम आसा हे कामाची उतुतीन वाट पळयताले आनी हांगासले ओल्ड बांबोलीचे लोकल्सूय आमकां खूब फावट सांगताले की हें काम जावपाक जाय. इन बिटवीन आमी तेजो जो टारींग आसा इन बिटवीन टारींग केलें पण तरी पूण जो लेवलिंग आसा तो रोडाचो सारको लेवलिंग जावना आनी आयज खूब बरें दिसता की ह्या ज्या रोडाचें आसा ओल्ड बांबोलीम विलेजीन सो हो जो रोड आसा तो हॉट मिक्सिंग जाता. खूब डिले जाला, खूब लोकांकूय त्रास जाला पण खंय ना खंय हें डेवलॉपमेंटल काम जें आसा हें लोकांच्या हिता खातीरूच आसा आनी तेकाच लागून ही अंडरग्रावंड केबलिंग केल्ली. कित्याक खूब जाणांक तुमी पळयता आसतलो पावर सप्लायचो प्रॉब्लेम जातालो आनी तेका लागून आयज हे पावर सप्लायचो प्रॉब्लेम जो आसा तो कमी जाल्लो आसा. तशेंच हे जे हॉट मिक्सिंग जाल्या नंतर हो जो एरिया आसा हो स्मूथ जातलो कित्याक रोखडेच थोड्या दिसांनी आमचे ओल्ड बांबोलीचें फेस्तूय आसा. सो लोकांकूय हेजो बेनिफीट मेळपाक जाय. सगळे जे लोक ह्या भोंवतणी आसा तांकां एक बरी रोड फेसिलिटी मेळटली आनी तशेंच बाकीचे थोडे एरियांचे आमचे कितें उरल्या रोड्स तेवूय आमी प्रायोरिटीचेर जाता तितले बेगीन तेवूय रोड घेतले. डेवलॉपमेंटल वर्क हे सानंद्रे मतदारसंघाच्या प्रत्येक कोनशांनी हे पावल्लें आसा. आमी खंयच चुकयनासतना कामां खंयच दवरिना. आमकां जाय तशी आमची कामां जी आसा ती फूल पेसान आमी ती कामां कंप्लीट करून घेवपाचो जो हें आसा आमचो की सानंद्रे मतदारसंघ एक बरो पैकी मतदारसंघ आनी एक डेवलॉप्ड मतदारसंघ हो दिसपाक जाय. प्रोग्रेसीव रितीन आमचें जें काम आसा तें फुडें वचपाक जाय ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करता. आनी आमचो जे टोटल म्हणल्यार PWDचे जितले इंजिनियर आसा ते जावं कोणूय कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकांय खरेंच देव बरें करूं म्हणून सोदता कित्याक तेंच्यांनी जी कामां आसा ती टायम टू टायम केल्ली आसा आनी आमकां खंय ना खंय रिलीफ जो आसा तो मेळिल्लो आसा. बाकीच्या मतदारसंघांनी आमी पळयता की ती कामां टायमार जायना पण आमच्या मतदारसंघान ती कामां जाल्ली आसा. आनी रोडाची मेन म्हटल्यार रोडाची जी कामां आसा ती आमी चडशी मॅक्सिमम जे रोड्स वर्क्स आसा ती आमची ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्ली आसा. थोडी खंय ना खंय उरल्या नाल्यार तिवूय आमी कंप्लीट करून घेतले आनी लोकांक एक बरो ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागून जावं येवपाक वचपाक लागून एक बरी फेसिलिटी दिवची. हांव लोकां कडेन आनी एक मागता की जेन्ना रोड फूल हॉट मिक्स जाले खंयूय जावं ते तुमी सुशेगाद चलोवपाक जाय कित्याक हालींच्या हितून आमी खुबशे एक्सिडेंटूय पळयल्ले आसा. सो आपणाची सेफ्टी आपणान राखपाक जाय आनी सुशेगाद रितीन गाडयो मोटरसायकली ह्यो चलोवपाक जाय जे करून एकामेकाची जी सेफ्टी आसा ती आमी पळोवपाक शकतले. सो ड्रायवींग ही प्रत्येक जाणांनी सेफली करपाक जाय. बाकीचे सानंद्रे मतदारसंघान आनी खुबशीं कामां आसा तशेंच ओल्ड बांबोलीम विलेज ओल्ड बांबोलीम एरियन आनी कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन आमची खुबशीं कामां आसा ती आमी पायलिंग वर्क्स आसा तिवूय आमी जाता तितले बेगीन कंप्लीट करून काडटले आनी लोकांक एक बरे पैकी सानंद्रे मतदारसंघाचें डेवलॉपमेंट दाखयतले. देव बरें. पयल्या सद्या सराक वेलकम करता आमच्या वाड्यार आनी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा हें काम तुवें घेयलेलें कसोच आनी आमच्या फेस्ताच्या टायमारूच तें आतां आमकां रेडी जाता गांवच्या दान तुका चड. आनी एक सांगूंक सोदता हिंगा लोकांक सगळ्यांक भिरांत घालता आरतीचो हेजो तो हें करतलो तें करतलो तुमची घरां मोडटलो. आयज पासून आतां 4 वर्सां जायत येयलीं ऑलमोस्ट कोणाचें कांयच
कोणाक भिरांत घालूंक ना तें कांय ना. कोण इलिगल आहा जाल्यार ओके, पूण आमी आमचे सगळे गांवांत आहा तितले लिगल आहा. आपणाची प्लॉट घेवन तेणी बांदलेले आहा. सो कोणाक कांय भिरांत ना. तो सारको बरो आमचो MLA. तो आजी जावं कितें जावं, पूण तो सगळींची कामां एके पावटेन करता. देव बरें. एक फोटो काढया. फोटो काढ.